7. A7. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमच्या गोंयांत लोक संपर्क साधनाचो दीस आमी संभरमताव आनी आयचो सेवा धर्म आमकां उलो करून म्हणटा, आपयलोलीं जायतीं पूण विचून काडलोलीं थोडीं. सगल्यांक आमकां देवान आपल्या जेवणा मेजार बसूंक एक फामील कशी आपोवणी केला, तर ह्या आपोवण्याक फावो ते परी आमचो जबाब दिवन ह्या संवसारांत एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां सगल्यांक ह्या मिसान बापाची कृपा आनी गोठाय मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळां बरी जावंक पातकांचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच साकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सगल्या बरेपणा खातीर बापाक दिनवासून बरोबर म्हणया. मोहिमा देवाक उस्सुर्गी आनी शांती ताचे संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या रय. सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार कोत्ताव, आमी तुका दिनवासताव. तुज्या दर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुताक, सोम्या देवा देवाची शेली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया.
आयच्या मिसान 2:16 आपल्या जिविताच्या देण्या खातीर बापाक दिन वासून मीस भेटयता. तेलमाडी कोस्टा आपलो जोंदी समरमता. देवान सुबा आशिर्वाद बेसवा तिचेर घालून बरे भलायकेन तिका सांबाळूंक तिचे पासवत मागुया. दुसरें ते जावं जोकिना डायस ही आमची भयण आपलो जोंदी समरमता. तिच्या जिविता खातीर बापाक दिन वासुया आनी सोबार देणी बेसावा देवाची तांचेर मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सोदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. इसाईयेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचो. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वीस कर. सगळ्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तरेतरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो. आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता तें मोरणाचें चादर पिंजतलो. सासणांक मोरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्यांच्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवतात ती दोनी सर्वेस्पर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटलीं, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरीच जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सभाव. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवणां तुवें म्हाका विसवतूं दिताय. तोंड उदका सुरी पावयताय. तुवें म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सबब परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखांत खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना तूं लागींच आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांडया कोंक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. सबब परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयता. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दमदमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतलीं देवदानां तुज्या मोगाची. सबब परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. वरचीत घर म्हज्या देवाचें, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. सबब परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. बागयन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. दुर्बळ तसो ग्रेस्त कसो जियोंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितींत खंयसरूय आसूंक, उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवंक खावंक, सुकळांत व दुकोळांत जियोंक, कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता
ताच्या आदारान हांव सगलें करूंक शकता. तरी म्हज्या हुस्क्यांक खंतीनी वांटो घेवन तुमी बरी करणी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणांच्या सासणांक महिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जब उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. व्हड तो बाप जेजूचो, मोहिमेवून देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव आनी तुमच्या आपोवण्यांचो कितलो उंच बरवांचो उगडापो तुमकां जावं. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसुम्या. जेजू नव्यान लोकां लागीं वपारींनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सुर्गीचे राज. लोकांक पळवीक सांगलोल्यांक आपोवन हाडूंक ताणें आपल्या साकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनीक एक फावट दुसऱ्या साकरांक धाडले आनी म्हळें, आपयलोल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी सोरबोलोली जनावरां हांवें मारलीं आनी सगलें तयार जालां. जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या बाटान, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी साकराक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबोरीत जालो आनी आपली लस्करां धाडून त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचो नगर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या साकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्यांच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटी तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाट्या टिट्यांनी वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्यांकूय बऱ्यांक तशेंच वायट्यांक चाकरांनी जमयली आनी लग्नाचो वस्त्र सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसण घालिनासतना थंय आसतल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका दिसता, लग्नाचें आंगोस्त्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडोयात. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण विचून काडलोलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या सेवाधर्मांत आमी जेवणाची खबर आयकल्या. पयल्या वाचपान तशेंच शिव वर्तमानांत आमकां जेवणाची खबर मेळटा आनी ह्या जेवणाक सगल्यांक आमंत्रण आसतलें आनी हें आमंत्रण स्विकार केल्या तांकांच हें जेवण पुरतें आसतलें. जुदेवांच्या काळार असले जायते समारंभ जुदेव लोक करताले आनी ह्या समारंभाक अशेंच आपणाचे जातीच्या मनशांक जायते पावटी आपोवणे करताले. जांचे लागीं बरे दुडू आसात, जे आपणाचेच जातीचे मनीस आसतले, जे गिरेस्त मनीस आसतले, तांकां हे जुदेव लोक आपल्या समारंभांक आपोवणे करताले आनी कोणाक आपोवणे केला तांच्यानूच ह्या फुंगसावांक येवंक जाताले. दुसऱ्यांक हें आपोवणे नासले आनी हाका लागून जेन्ना त्या काळार इतिहासकार बरोवन आमकां अशें सांगतात, जेन्ना खंयसरी एक लग्न वो दुसरें कसलेंय फुंगसांव जातालें जाल्यार ह्या फुंगसावांक आपोवणे करच्या आदीं तांकां 2 पावटी आपोवणी करताले. जर तो लग्न आसा जाल्यार कांय म्हयने आदींच पयलें एक सगल्यांक आपोवणे धाडटाले आनी ह्या आपोवण्यांक तांच्यांनी होयकार दिवंक जाय आसलो. होयकार कसलो? होयकार आपूण ह्या जेवणाक वो ह्या लग्नाक येतलो असलो होयकार तांच्यांनी आदीं फुडेंच दिवंक जाय आसलो. दुसरें, जेन्ना लग्न वो दुसरें फुंगसांव लागीं पावता तेन्ना आनी जेन्ना जेवण तयार जालें दुसरे पावटी हे आपोवणे दिवंक धाडटाले. हे दुसऱ्या आपोवण्याक तांच्यांनी ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन ह्या लग्नाक वो ह्या जेवणाक हाजीर जावंक जाय आसतलें. असली आदल्या काळार जुदेवांची चाल आसली. तिसरे सुवातेर जेन्ना हो जुदेव लोक दुसऱ्यांक आपणाचे जातीच्या मनशांक गिरेस्तांक लग्नाक वो दुसऱ्या फुंगसावांक आपोवणे करतना तांकां खेरीत भाशेन एक आंगोस्त्र फावो करताले वो एक आंगोस्त्र दिताले आनी ह्या आंगोस्त्राचेर एक खेरीत शिक्को मारताले वो एक एम्बलम कसो मारताले आनी हे आंगोस्त्र दिल्लें आसा तेंच आंगोस्त्र घालून ह्या फुंगसावांक तांणी हाजीर जावंक जाय आसलें. कारण कुणायता हें जें आंगोस्त्र दिलोलें आसा तें कुणायता की तांचे मदेकात जे हे लग्न संस्काराक वो हे जेवणाक एकठांय जातले मनीस एकाच दर्जाचे आसले वो इश्ट आसतले वो एकामेकाचे दायजी कशे ओळखून घेवंक तांकां हे लग्नाक आंगोस्त्र दिताले. चवथे सुवातेर आमी पळयता जेन्ना हे आंगोस्त्र लग्न जेवणाक घालून येयल्या उपरांत तांचेच मदेकात जायत्या जाणां मदें भासाभास उलोवप जातालें. पूण असले जायते मनीस आसले जर तर हांव म्हज्या बाबाक म्हजे असल्यास दुसऱ्याक आपोवणे करता, जो दुसऱ्याक जाका हांव आपोवणे करता तो जायते पावटी म्हजेवून ओदीक गिरेस आसतलो आनी हाका लागून म्हजें आपोवणे ताका मानून घेवंक जायते पावटी अवघड जातालें, कित्याक म्हजेवून ताचे लागीं ओदीक गिरेस्तकाय आसतली. आनी हाका लागून जे आंगोस्त्र हांव ह्या दुसऱ्या म्हज्या भावाक दितालो ताका तें घालूंक जायते पावटी अवघड जातालें, कित्याक तो म्हजेवून ओदीक गिरेस आसा ताचे लागीं हांव दिता त्या आंगोस्त्राकून ओदीक घोडे बरें आंगोस्त्र आसपाक शकताले. आनी हाका लागून जायते पावटी दुसरो जेन्ना उचल्या दर्ज्याचो मनीस आसतलो तो ही लग्नाची आंगोस्त्रां घालून येयनासतलो आनी हाका लागून जायते पावटी तांचेच मदें
एकामेकाक पळोवन एकामेकाक ओळखून ते समजून घेताले. पूण जायते पावटी अशेंय घडटालें जेन्ना लग्नाच्या समारंभाक वो दुसरे कसले समारंभ आसतना जायते पावटी आमंत्रण नासतले मनीसूय ह्या जेवणाक दिश्टी पडटाले. आनी दिश्टी पडल्या उपरांत तांचे लागीं फावो ती आंगोसरां नासतल्यान ते रोखडेच लोकांच्या दोळ्यांनी वेताले वो तांकां रोखडेच ओळखूंक मेळटाले. आनी हाका लागून जे कोण लग्ना वस्त्रान जी फावो ती आंगोसरां घालून येयनासतले तांकां रोखडेच ह्या जेवणा वस्त्रांतले धांवडावन भायर घालताले. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी अशेंच कितें पळयता. ह्या लग्नाक जायत्या जाणांक आमंत्रण आसतलें. राजान सगल्यांक आमंत्रण फावो केलोलें. पूण आमंत्रण स्विकारून थोडे भोव आयलोले. पूण जायते जाण वेगवेगळी निभा दिवन ह्या जेवणाक ह्या लग्ना जेवणाक हाजीर जावन फाटीं उरलोले आमी पळयता. आनी हाका लागून आपणाचा लग्न वस्त्र खाली कसो पळोवन राजा आपल्या चाकरांक काडून आपयता आनी वाटेर रस्त्या नाक्यार चौक्याचेर आसतल्या सगल्यांक एकठांय करून लग्नाक तांकां येवंक आपोवणें करता. आनी अशें लग्न चलता आसतना राजा जेन्ना पासय मारता पळोवंक येता तेन्ना थंयसर तो पळयता एक मनीस फावो ती लग्नाची आंगोसरां घालून नाचलो ताका भेटता. बाबा भणीनो, हो मनीस कित्याक आंगोसरां घालून ह्या लग्नाक येवंक ना काय? फुडें आमच्या मनांत जायत हो मनीस गरीब आसतलो, ताचे परिस्थितीक लागून ताच्यान आंगोसरां घालूंक जावंक ना. फुडें तो भिकारी आसतलो देखून ताका हे जेवणाक येवंक पुरतें नासतलें. तरी पूण तो हाजीर जालो. असले जायते प्रस्न घडये आमच्या काळजा मनांत घडटले. पूण हाचो खरो अर्थ म्हळ्यार ह्या मनशाक ह्या लग्नाक येवंक पुरतें नासतलें. फावो तें आपोवणें ह्या मनशाक नासतलें. हो मनीस देवा मुखार पातकान आसतलो आनी पातकान आसतलो देखून वायटोवे घोडे जिवीत तो घोडे जियेता आसतलो. हो देवा मुखार फावो ते परी तो नासतलो देखून घोडे तो ह्या जेवणाक येवंक पुरतो नासतलो. आनी हाका लागून आमी पळयता राजा ताका धरून काळोखी कुडान उडयता. आनी हाका लागून शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक अशें म्हटलेलें आसा, आपयलोली जायती पूण विचून काडलोली थोडी. बाबा भणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पासून इसायास प्रवादी असल्याच पवित्र जेवणाची खबर करता. ह्या पवित्र पर्वतार देव आपले पोरजेक व्हरतलो आनी सगल्या दुखांतली तांकां सोडयतलो म्हूण इसायास प्रवादी आदी फुडें सांगता. दूख कसले आसले काय थंयसर इस्रायल परजा बाबिलोनियेंत निर्वाशी कशी आसली आनी देव हे पोरजेक ह्या गुलामपणांतली सोडयतलो आनी तांकां सोडयल्या उपरांत ह्या दोंगरार व्हरून हे रुचीक जेवण करतलो आनी ह्या दोंगरार हे रुचीक जेवण करून तांकांय देवाचो अनुभव मेळटलो अशें इसायास प्रवादी सांगता. कित्याक आदल्या काळार असो समज आसतलो दोंगराचेर देव भेटता. कित्याक दोंगरार जायतीं कुपां येतालीं आनी जायते योजना भेटोवण्यो आदल्या काळार दोंगराचेर करताले. आनी हाका लागून इसायास प्रवादी ह्या दोंगराचेर जातोल्या बऱ्या जेवणाची खबर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता भाग्योन पावलू फिलिपकारांक बरोवन अशें सांगता, हांवें देवाच्या आदारान आनी फिलिपकाराच्या आदारान देवाचें उतर हांवें बरे भाशेन
पोरगोट केले आनी हे देवाचें उतर सगल्यांक हांवें पावयलें. देवाची बरी खबर सगल्या मनशांक पावोवंक हांव वावुरलो, कित्याक म्हजे लागीं देवाचो तसोच फिलिपकारांचो आदार म्हाका मेळ्ळो देखून हें देवाचें उतर हांवें सगल्यांक पोरगोटलें. तर भाव भयणांनो, आयच्या सेवा धर्मा वरवीं आमी आमच्या जिविताक कितें व्हरूया काय? पयले सुवातेर ह्या देवाच्या पवित्र जेवणाक आमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. आनी हें पवित्र जेवण देवाचें कसलें काय? जेन्ना निमाण्या दिसा आमी सुर्गीच्या राज्यांत जातोल्या जेवणाची खबर जेजू आमकां करून सांगता. ह्या निमाण्या जेवणाक, सुर्गी राज्याच्या निमाण्या जेवणाक आमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. ह्या आमंत्रणाक आमी दर एकल्यान आमचो खासगी जाबाब दिवपाची गरज. आनी हो खासगी जाबाब आमी दितले जाल्यार आमचेर दर एकल्याचेर दल्लोलें आसा. ह्या संवसारांत आमी आमचें जिवीत कशे भाशेन जियेता काय? देवाक मानवता तसलें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियेता काय? जर तर देवाक मानवता तसलें जिवीत आमी जियेलीं जाल्यार ह्या देवाच्या उल्याक आमी फावो ते परी जाबाब दिवंक पावतले. दुसरे सुवातेर आमी पळयता तो मनीस आसलो थंयसर लग्नाक हाजीर आसलो. लग्नाची आंगोस्त्रां घालिनासतना तो ह्या लग्न जेवणाक हाजीर आसलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक आमच्या बावतिस्मा दिसा हें आंगोस्त्र, पवित्र आंगोस्त्र फावो जाला. आमकां ह्या धव्या आंगोस्त्रांत घालून आमच्या आवय बापायन ह्या बावतिस्मा दिसा आमकां फिरगोजेंत हाडलोली. आनी ही धवी न्हेसोण जावन आसा आमच्या क्रिस्ती व्हडविकायेची बायली खुणा. आनी आमकां बावतिस्म दिल्लो तेन्ना ही धवी न्हेसोण सदांच पवित्र, नितळ, निर्मळ सांबाळूंक आमकां आपोवणें केलोलें. आयज आमकां विचार करपाची गरज. हें बावतिस्मा दिसा फावो जाल्लें आमचें आंगोस्त्र आमी आज पर्यंत पवित्र सांबाळना मू. आनी जर तर आमी सांबाळूंक वावरूंक ना जाल्यार आयज आमकां परतून एक उलो जेन्ना सुर्गीच्या जेवणाक जेजू बरोबर निमाण्या जेवणाक आमी बसतल्यो तेन्ना हेंच पवित्र न्हेसोण घालून आमी ह्या जेवणाक हाजीर जावंक जाय. आनी हाका लागून ह्या संवसारांत जियेतना आमचें जिवीत पवित्रतायेन आमी सारूंक जाय. देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक जाय. बऱ्यो कोरण्यो करून पवित्र संस्कारा वरवीं आमी आमचें पवित्रपण जोडून घेवंक दुसरे सुवातेर आमकां आपोवणें. आनी तिसरे सुवातेर आयचो आयतार लोक संपर्क साधनाक भेटयलोलो आयतार. आमचे लागीं सगल्यांक कडेन लोक संपर्क साधन आसात. जावं ते इंटरनेट, मोबायल, लॅपटॉप अश्यो जायत्यो वस्तू आमचे लागीं आसात. आनी आमचो पाप साहेब आमकां उलो करून म्हणटा, ह्या बऱ्या वस्तूंचो बरो उपयोग आमी करून देवाचें उतर, देवाचो मोग आमी सगल्यांक आधुनीक काळार शिपडावपाची गरज. ह्या आधुनीक काळार असल्या लोक संपर्क साधनाचो जायतो वायट उपयोग केलोलो आमी पळयता. आयज असल्या संपर्क साधनाचो बरो उपयोग आमी करून जेजूची बरी खबर सगल्यांक शिपडावंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपोवणें करता. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना ह्या देवाच्या सुर्गीच्या जेवणाक आमी बसतल्यो जाल्यार आमचो फावो तो जबाब देवाक आमी दिवया. आनी पुर्ती मनशां ह्या सासणीक जेवणाक जावंक सगल्यांक बापाची कृपा आनी मजत ह्या मिसांत मागुया. आमेन. सोगली उबी रावुया. आमचो बाबार्थ देवाचेर तीर आनी गोट करून सोगली बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक,
स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो अकवार मरेताय जल्मलो पोस पिलाताल ताणें कोस सुसले ताका कुसात जोडलो तो मेलन ताका पिलो तो मेले मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची मुंचबी करूंक येतलो सतमाता पवित्र आत्म्या कातोली पवित्र सभे भोगताचो एकतार पातकाचे भोगसणी कुडीचे जिवणपण सासनाचे जिवीत आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्मानी आनी याज्ञिकांनी देवाक विस्वाशी रावून आपले जिवीत आनी आपोवणे देवाचे मोहिमेक भेटोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मोनान आनी खालतीकायेन पोरजेची सेवा करून आनी लोक संपर्क साधना वरवीं बरेपण शिपडावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार आनी स्फूर्ती मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आमी लोक संपर्क साधना वापरतना वायटव्यो वस्तू पयस करून फकत बऱ्यो खबरो एकामेकाक आदार जातल्यो खबरो आपल्याच्यो तसोच दुसऱ्यांचो मान सांबाळून एकामेकाक बरी बूद आनी म्हायती दिवंक वापरूंक देवाचो आदार सगल्यांक मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कोर. आमच्या महाधर्म प्रांतीक लोक संपर्क साधनाच्या खात्या वरवीं जायतें बरेपण आमचे पवित्र सभेन तशें हेरा भाव भयणीक मेळूंक ह्या खात्यांत वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी देवाचो आदार मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. सर्वेस्परा काय आमची मागणी बाबार्थान तुजे मुखार दवरल्यान सगली आयकून घे आनी आयच्या दिसा जमदी संभ्रमतल्या आमच्या भयणांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. भेटून वेळार गीत घेवया नंबर C11. C11. Udol sumya yang cimona
म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याक्या पवित्र सुबेच्या आदाबाक सुरवेस्पोर मांडून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोगतीपणी घालता. ती मागणी आनी देणी तूं मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सुर्गीच्या आनंदाक पावय. ही आमी मागता तुज्या पुरबायेच्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good porgo tuya. Sumia Jesu ami ondokata. Ani ekalsit le pieta. Titli kami tu voi mohanieso. Ami tuje
बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत जेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाकिवंत बापा फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची आयच्या दिसा जोन दीस समरमतल्या तेल्मा डाकोस्ट्रा आनी जोकिना डायस ह्या आमच्या भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भागिवंत सुसे भागिवंत धर्मदुता भागिवंत जुसेवास भागिवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणटाना आमी ह्या निमाण्या सुर्गीच्या जेवणाक पुर्ती जावंक बापाची कृपा आनी गोठाय सगल्यांक मागून बरोबर जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रायस आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजबुडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेली आमच्या काळजान येवन आमकां सुर्गेच्या जेवणाक पुर्ती मनशां करतली. हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सोगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D37. D37. सुर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे, राजकुराच्या लग्नाचे आंग वस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. आंग वस्त्रां घालून नवी राजाच्या जेवणाक सगळी बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. प्रार्थया. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोळीक कोडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक आनी अदीक सोपूर्णायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पोत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. गीत घेवया नंबर F6. F6.